मागेले कविताच नाव असा हांव जाल एक यंत्र. आज कंप्युटर जमाना ग्लोबलायझेशन ह्या आमगेल वर्ल्डात मनुष्य यंत्र जातो असा आणि त्याचे कडेन विकास जालो तरी की त्याचे कडेन टायम ना आणि तो ह्या टायम ना जाल्ले जगात कितें करता हांव एक यंत्र जालो. हांव एक यंत्र. हांवें डिग्री घेतले एक जात्रेक एक जात्रेक एक एक. हांवें डिग्री घेतले एक जात्रेक एक जात्रेक एक एक. जिवनात कितें तरी सादेलें जिवनात कितें तरी सादेलें तेजे मुखार दुसरेचे तिसरेचे चवथेचे लिस्ट तेजे वाडतोच गेले. जिवनात कितें तरी सादेलें तेजे मुखार दुसरेचे तिसरेचे चवथेचे लिस्ट तेजे वाडतोच गेले. ऑफिसांतल्यान बसलो करतोच गेलो. रात जाली म्हण बडबडतो आयलो. तेदोळ पासून उजवाड जालो वेळ जालो म्हण धांवतो गेलो. तेन्ना परत भागून पडलो. ऑफिसांत बसलो करतोच गेलो. रात जाली म्हण बडबडतो आयलो. तेदोळ पासून उजवाड जालो वेळ जालो म्हण धांवतो गेले. तेन्ना परत भागून पडलो. आवस बापूसले तोंड पळोवन जालें एक वर्स म्हणून. आवस बापूसले तोंड पळोवन जालें एक वर्स म्हणून. बायल पराल आवाज ऐकून गेले कितले दिवस जावन. बायल पराल आवाज ऐकून गेले कितले दिवस जावन. करत हांव काम यंत्रार बसून करत हांव काम यंत्रार बसून. धांवता धांवता म्हाका हें दिसलें हितूत आसा मान मर्याद सगले. धांवता धांवता म्हाका हें दिसलें हितूत आसा मान मर्याद सगले. मर्याद मागेली ती पळयली तरी कोणी. मर्याद मागेली ती पळयली तरी कोणी. घरच्या लोकां तर ती आखिरे पर्यंत ना कळली. घरच्या लोकां तर ती आखिरे पर्यंत ना कळली. बायल पराक दिसलो तो धांवता. आवस बापसाक दिसलो तो भागता. लोकांक दिसलो तो पयसो कमयता. म्हाका दिसता काम करतो तो फसता. फसता फसता ह्या जगात तो मरता. बायल पराक दिसलो तो धांवता. आवस बापसाक दिसलो तो भागता. लोकांक दिसलो पयसो तो कमयता. म्हाका दिसता काम करतो तो फसता. फसता फसता ह्या जगात तो मरता. मागेल म्हाका स्वतंत्र ना. विचारा प्रमाणे केल्लेच ना. निर्णय हांवें घेवच्या पावलना. सांगल्या प्रमाणे करच्या शकलना. कुर्ची बी म्हाका सोडच्याक दिसली ना. मागेल म्हाका स्वतंत्र ना. विचारा प्रमाणे केल्लेच ना. निर्णय हांव घेवच्या पावलना. सांगले प्रमाणे करच्या शकलना. कुर्ची बी म्हाका सोडच्याक दिसली ना. तेमी हासेल तेन्ना हासता किंवा गप्प बसता. जाल हांव एक यंत्र सजीव आणि सुशिक्षित यंत्र. तेमी हालेल तेन्ना हालता हासेल तेन्ना हासता किंवा गप्प बसता. जाल हांव एक यंत्र सजीव आणि सुशिक्षित यंत्र. जाल हांव एक यंत्र. दुसरेच एक कविता आसा ती आज डार्विनान सांगला आमी माकडां वयल्यान मनुष्य विकास जातो मनुष्य जाले म्हण आमगे सुदार जाली. आणि एक पयरची एक वर्स जातो आयलें एक दिल्लीत एक घटन जाली. अशी घटन आमगेल्या समाजात जातो आसात. आणि ती घटन जाली तेन्ना सगल्याल कान ताईट जाले आनी दोळे सगळे वाली जाले. म्हळ्यार अशें कित्याक जाता ह्या जगात तेजे आधारान एक हांवें एक कविता बरयली आमकां. जगच्या दी जगच्या म्हाका जगच्या दी आसा हांव तुमचे बरोबर जीवन जगच्याक. तुमचे सारकी सादारण जीवन दी म्हाका जगच्याक जगात. जगच्याक म्हाका जगच्या दी आसा हांव तुमचे बरोबर जीवन जगच्याक. तुमचे सारकी सादारण जीवन दी म्हाका जगच्याक जगात. वेगळो म्हाका अपुरबायेचो स्थान दिवचो नाका म्हाका. फक्त तुमगेल्या काळजात आसलो माय मोग फुर म्हाका. वेगळो कसलो अपुरबायेचो स्थान दिवचो नाका म्हाका. फक्त तुमगेल्या काळजात आसलो माय मोग फुर म्हाका. सजेचे नाका कपड्यान दागिन्यान नजर मात्र फुरो तुमगेल काळजांतल्यान.
हां हांव एक मनुष्य, फक्त मनुष्य, दी म्हाका जगच्याक एक मनशा सारकी. सजेच नाका कपड्यान दागिन्यान, नजर मात्र फुरो तुमगेल काळजांतल्यान. हां हांव एक मनुष्य, फक्त मनुष्य, दी म्हाका जगच्याक एक मनशा सारकी. असं आवड, भाव, स्वप्न असं म्हाका फक्त मनशाली. असं आवड, भाव, स्वप्न असं म्हाका फक्त मनशाली. मनशाक हांव मनुष्य दिसता, पूण मनशाले रुपाचे जानवराक. वाटेर पडल्या सुण्या मांद्रार जानवरार येत मोग काळजांतल्यान. वाटेर पडले सुण्यार मांद्रार जानवरार येत म्हाका मोग काळजांतल्यान. दिसत देह मात्र बायलाल तुमकां, दिसत देह मात्र बायलाल तुमकां, माय मोगाची आपुलकी नजर किद्या येना, माय मोगाची आपुलकी नजर किद्या येना. हे मनुष्य तुका तुका जन्म बी दित हित बायल ह्यात देहान, तर तर नजर किद्याक ह्या रक्ताचे, मांसाचे, हाडाचे त्या पिंडार. हे मनुष्य तुका तुका जन्म भी दिता हित बायल ह्यात देहान, तर तर नजर किद्याक ह्या रक्ताचे, मांसाचे, हाडाच्या त्या पिंडार. हे सृष्टी माय, शरीर म्हाका मागेले जात वैरी आज. म्हाका सोडल्यार ना कांय अस्तित्व, तर तर हांव कोण, कोण हांव. हे सृष्टी माय, शरीर म्हाका मागेले जाला वैरी आज. हेका सोडल्यार ना कांय अस्तित्व, तर तर हांव कोण, कोण हांव. फक्त देहान बांदली भोग वस्तू, तर आवसो कोण. जन्मधात्री कोण, माय मोगाची काळजांतली पिडा, दोळ्यांतल्यान हुंची दुख्खाची शिला. फक्त देहान बांदली भोग वस्तू, तर आवसो कोण. जन्मधात्री कोण, माय मोगाची काळजांतली पिडा, दोळ्यांतल्यान हुंची दुख्खाची शील कोण. बांदनाकात म्हाका देह बांदनात, तेन्ना दिसता हांव खूब सुंदरात. सुंदर जीवनात, सुंदर जगात, जगच्या म्हाका जगात दी, जगच्या म्हाका जगात दी. बांदनाकात म्हाका देह बंधनात, तेन्ना दिसता हांव खूब सुंदरात. सुंदर जीवनात, सुंदर जगात, जगच्या म्हाका जगात दी, जगच्या म्हाका जगात दी. धन्यवाद.